दिवचल वाळशी वाठारांत सध्या तळ्यांत आशिल्ल्या मानग्याचो आकांत पातळ्ळा। ह्या मानग्यान उदक पिवपाक गेल्ल्या सुण्याचेर हल्लो केल्यान लोक थर्र भियेल्यात। लोक ह्या तळयेचें उदक वापरतात। मनशांचेर हल्लो केल्यार जबाबदार कोण? सरकारान हो प्रस्न बेगोबेग तडीक लावचो, थळाव्यांचे गाराणे। दिवचल वाळशी सध्या मानग्याचो विशय चर्चेंत आसा। वाठारांत भय निर्माण जाला। बायलां, जाणटे, खास करून ल्हान भुरगीं ह्या तळयेकडेन येतात। रान खात्यान ह्या मानग्याक धरपाक तळ्यात पिंजरो बसयला खरो, पूण त्या मानग्या कडल्यान सुस्कार मेळटलो काय कितें थळाव्यांक हुस्को पडला। सतल्ले आमचे बारीक म्हणून असले पण आयज ती कितली तळ्यान आसा तेजेर कांयच खबर ना आमकां। आनी एक ते मोठो एक्सिडंट काल जालो आनी आतां इतलो भंय आसा की भुरगीं जी आमची हांगा काम करतात किंवा भुरगीं येता वयतात आनी इतली तेंची फास्ट तेणी मुवमेंट घेवन तेणें केले एट प्रेझेंट आतां तें दिसता हांगा तळ्यान। आनी कालचो जो कुत्रो आसलो तेका एका सेकंदा भितर तेणी इतले स्पिडीन वचून फट्ट करून धरलें की कळोंक सुद्दां ना की तेका तो उदक पिवपाक फक्त 1-2 सेकंद किंवा 2-3 सेकंदाक फक्त पेटाचो उदक पियेतालो, पण ते 100 मिटरांक झब्ब करून वचून तेणें फट्ट करून ताका केन्नाच उखल्लो। आनी इतलो भंय आसा की लोक हांगासर तळ्याचे खुबशे उपयोग करता त्या पाणयाचो आनी तेजो आतां इतलो भंय जाला की केन्ना कोणाचेर झडप घालून तेका केन्ना तळ्यान डेंजर झोन जाल्लो आहा। तेन्ना हेजेर सरकारान जास्तीत जास्त फॉरेस्टरांच्यान हें करून की तांकां कशे पद्दतीन पिंजऱ्यान घालून कशें तरी तांकां हांगाच्यान व्हरपाक जाय। आम्ही अमृत सिंगांक आपण हें केल्लो की तेणी सांगली की मगरां ती कांय करची ना म्हणून, डेंजरस ना म्हणून। पूण आतां मोठे मगर येयला आनी त्या मगरान काल हांगा उदक पिवपाक कुत्रो देंवल्लो, झडप घालून तेका चावलो, हें करून तेजेर अटॅक करून कुत्र्याक भितर घेवन गेले मगर। म्हणून हांगा कशें आसा, हो आमचे जे वाळशीन आसा ते आमचे हांगा प्रत्येक सोमाराक लोक देवाची डेली पुजा करता म्हणून प्रत्येक जण उदकान देंवता। दुसरी ल्हान ल्हान भुरगीं आसता सांजची ती खेळटा तेन्ना तेंचो बॉल बी भितर वयता आनी हांगा जाणटो मनीस आमचो म्हणजे हांगा हे सगळे कामाक आसता म्हणून म्हाका आतां भंय दिसता। पूण आमी काल कितें केलें, आमी फॉरेस्टाच्या मनशाक आमदाराक बी सांगल्या उपरांत आमदार DFO RDFOक बी फोन करून काल फॉरेस्टाचे मनीस सांजचे येयले, तेंची सगळी आमदारान धाडल्या उपरांत समजी तेंच्यांनी पाहणी हांगा केली काल आनी आयज ते पिंजरो बी घेवन सगळे म्हणजे तयारीनिशी येयल्ले आसा। आतां कितें करता तें पळयात, आतां रोखडेच तेंचें ऑपरेशन चालू करतले। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगावकार आणि सानिका नागवेकार।